उपस्थित सगळ्या मान्यवरांनी कृपया एक गंधफूल सोपे बरे तयार करपाक जाय बसपाक कितें आनी परत टायल्स बरे घालपाक जाय अशें खुबशें काम आसा तें काम आमी निश्चितूच तुमकां पूर्ण करून तुमच्या हातांत दिवं तें हांव उतर तुमकां दिता आनीकूय खुबशीं कामां आसा आमी कोणी कितें केलें हेचेर उलोवंक न्ही आमी कितें करपाक जाय गांवच्या हिता खातीर आमी कितें करपाक जाय म्हाका एकूच बरें दिसलें जेन्ना कसले तळे वयले चितोळें तळ्याचेर जेन्ना आक्रमण जालें तेन्ना लोक भायर सरले कारण ते मोठे दायज पयलींचे थंय तसल्या जागांनी आक्रमणां जावपाक जायना स्वार्था खातीर ती थंय उरपाक जाय त्या शितोळ्याक त्या लागून सगळीं कुळागरां लागता आमची अनंत देवाची तळी सारकी उरता सगळें जाता ते नॅचरल रिसोर्स पळय आहा तो आमी पेड्ड्यार करूं जायना हे आमी कशें राखतले खुबश्यो अश्यो वस्तू आसा ह्या वाठारांत त्यो आमी राखूं जाय कित्याक ते उरूं जाय आज जागा कमी जाता बळकायता सगळे जाण हें तुमकां सगळ्यां चित्र खबर आसा त्या खातीर हें आमी जपूं जाय हें आमचें कर्तव्य म्हणून आमी करूं जाय आनी त्या खातीर तुमच्या राजकारणाक कसलेय मतभेद आसूं पूण ह्या खातीर तुमी हें करपाक जाय हें आमी मुद्दाम सांगतात तुमकां आमच्या मनांत आजून आशिल्लें हांव कितलेशा फावटी सांगतालो ह्या देवूळची सुद्दां फुडें आमी जशें बेतळाचें काम केलें तें म्हाज्या हेतूंतूच जाल्लें तशें ह्या देवळाचें सातेरीचें काम जावपाक जाय कारण ही आमची परंपरा हें आमचें खूब मोठें दायज आमकां दिल्लें आमी तें कशें सांबाळटलीं फुडले पिळगेक कशें सांबाळपाक लावपाक जाय हें उद्दिश्ट राखून आमी कामां करपाक जाय हांवें खूब कामां केल्या पूण लोकांचे विचार बदलता मन बदलता पिढी बदलता आनी सगळें नवें येता तें सगळें सारकें आसता की ना हें तुमी चड जाणूं जाय हांवें न्ही तेन्ना आमी हो विडो उचलिल्लो आसा आमी बरे भशेन हो मांड पूर्णत्वाक व्हरतले आनी करतले तो म्हणल्यार आयज राज्य केरकारान सांगलें म्हणल्यार पद्दती प्रमाणे शिमग्याचो मांड हो पुरे गांवकार एक मेळून हे मांडार आपलो शिमग्याचो दोलार तोणी मारून तो शिमग्याक सुरवात करता तो शिमग्याचें मांड ढालाचें मांड जेन्ना तेच पवित्र हातून ते गांवची प्रथा जी आसा ज्या पुर्वजांनी सांबाळून राखून दवरली ही प्रथा ही फुडें आयची युवा पिढी फुडें सरपाचो प्रयत्न करतात आनी जो प्रयत्न करपाक जाय कारण ही जी प्रथा आसा गेली कितलींच वर्सां पासून चल्लेली आसा प्रत्येक गांवागांवांत ही प्रथा राखून दवरपा खातीर आयज युवा पिढी फुडें सरपाक जाय आनी अशे तरेचे मांड जे सगळे जागृतायेचे दृश्टिकोनान आमी सगळे राखून दवरपा खातीर आयज सुंदर तिणी आयज तुमी इनिशिएटीव घेवन आयज मांडाचो न्यूतीकरण करपाक आमच्या माजी आमदाराचे सहकार्य मेळ्ळें आनी कारण खंयचें काम करता आसतना एकामेकाच्या सहकार्यान फुडें वयता तशेंच तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आयज पुराय ह्या केरी वाठारांतलो वाठारांतल्या गांवकारी मेळून हो मांडाचें आयज नूतनीकरण करता